of the world like Singapore. Good afternoon. Good afternoon. सिंगापूर वचपाक कोणाक आवडटलें हात वयर करा. हांवें म्हटलां सिंगापूर वचपा खातीर कोण कोण तयार आहा पळय न्ही तितके हात वयर करात. खूब जाण तयार आसा काय ना? सगळे जाण ताळयो मारात. केन्ना तें सांगता आनी कशें वयतलें तें सांगता. सिंगापूर वचपाक जाय मरे सगळ्यांक. आमचे टुरिजमाचे लोक खूब वता म्हणून हांव सांगलें हांवें तुमकां. ओके, युवा टुरिजम क्लब सांगता हांव, आयकात. 5 मिनटां भितर सांगता. जर कोणाक चुकलें न्ही रे जाल्यार परत कळचें ना कशें वचप तें. युवा टुरिजम क्लब आयचो कार्यक्रम आमच्या मदीं टुरिजम डिपार्टमेंट हांच्यांनी हांगासर आयोजीत केला. टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकी सेक्रेटरी, TTAG प्रेसिडेंट, आमचो डायरेक्टर, समोर आशिल्ले बाकीचे TTAGचे मेंबर्स, स्टेक होल्डर्स. गोंयांत एट प्रेजेंट आमी जाका म्हणटा की सगळ्यांत व्हडली इंडस्ट्री खंयची तर ती टुरिजम इंडस्ट्री आसा. जेच्या मार्फत आमी सगळे जाण की पयलीं मायनींग इंडस्ट्री ही सगळ्यांत व्हडली आशिल्ली. ताज्या उपरांत फार्मा इंडस्ट्री आनी MSMEs म्हणजे मायक्रो अँड स्मॉल इंडस्ट्री जाका म्हणटा ती आयली आनी ताज्या उपरांत 3 नंबर टुरिजमाचो आशिल्लो. एट प्रेजेंट आयच्या घडीक गोंयांत सगळी व्हडल्या इंडस्ट्रीक म्हणून पळयता आसत जाल्यार ती टुरिजम इंडस्ट्री. हांवें कित्याक सांगता तर आज आमी टुरिजम युवा क्लब, टुरिजम वेबसायट आनी टुरिजम क्लब कशें रजिस्टर्ड करप हें आमी आत्तां ठरयलें. आनी हें सगळें करता आसतना तेन्ना टुरिजम इंडस्ट्री म्हणून पळयता, गोंयची सगळ्यांत व्हडली इकॉनॉमी म्हणून पळयता आनी टुरिजम इंडस्ट्रींत सगळ्यांत व्हडल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आसा ह्यो पळयता. आनी ह्यो पळयता आसतना आमी तुमकां एंगेज करपा खातीर युवांक टुरिजमान एंगेज करपा खातीर टुरिजम युवा क्लब तयार केल्या. आतां पर्यंत आमचे TTAGचे मेंबर फुडें आसा ते एग्री जातले की ते फक्त हॉटेल एस्टाब्लीश करताले, बट ह्या टुरिजम इंडस्ट्रींत काम करपा खातीर जो ह्युमन रिसोर्स जाय आशिल्लो इन शॉर्ट, आनी टुरिजम इंडस्ट्री रन करपा खातीर जी आमकां ह्युमन पावर जाय आशिल्ली ही सगळी म्हणजे ऑलमोस्ट 90% गोंया भायलीच आसताली. हें सगळे जाण एग्री जातले. पण हाज्या फुडें ते जर आमी गोंयकार येतले आसत जाल्यार दीस युवा क्लब वील प्ले द इम्पॉर्टंट रोल. आनी हांवें ताकाच लागून म्हटलें जर फॉरेन ट्रीप करपाक जाय गोंयच्या तरणाट्यांक जाल्यार जो आमकां सगळ्यांत बऱ्यांतल्यो बऱ्यो आयडियाज दितलो, जो आमकां सगळ्यांत बऱ्यांतले बरें डॅस्टिनेशन प्रमोट करतलो किंवा तो टुरिजम गोवा टुरिजम प्रमोट करपा खातीर बरी आपली आयडिया दितलो पळय न्ही, आमी शॉर्टलिस्ट करतले विदीन म्हणजे आय आस्क माय टुरिजम डिपार्टमेंट विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम तुमी जाल्यार आतां पर्यंत आमी कोडिंग एंड रोबोटिक्स सुरवात केली. कोडिंग एंड रोबोटिकांत सगळ्यांतलो बऱ्यांतलो बरो क्लब हो सिंगापूर वचून आयलो. आमी हँडीक्राफ्ट कुणबी शॉल आनी कुणबी साडी प्रमोट करपाक सुरवात केली. आमची एक लखपती दिदी म्हणजे सामान्य घरगुती एकटी महिला जी म्हापशेच्यान आसा, तिणी ऑल इंडिया लेवलाचेर जवळपास 10 ते 12 एक्झिबिशन अटेंड केली. आनी पयर हांव शिवराज सिंग चव्हाण आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांच्या वांगडा उलयतालो ते दिसा म्हाका ती सांखळी मेळ्ळी. हांवें तिका सहज विचारलें खंय खंय भोंवन आयली काय म्हणून. दोतोर म्हणपालें आपूण मॉरिशियस वचून आयली. कोणाच्या खर्चात? सरकाराच्या खर्चात. लखपती दिदी सामान्य घरगुती आमची महिला ही मॉरिशियस वचून आयली, तिका सरकारान व्हरून हाडली. तुमी तर यूथ आसा, यू हॅव द ऑपॉर्च्युनिटीज टू ट्रॅवल होल अरावंड द वर्ल्ड. जगाचेर ट्रॅवल करपाच्यो तुमकां संद एवेलेबल आसा. आनी गोंय हें अशें राज्य आसा जाचेर जगावयले पर्यटन हे गोंयांत येता. म्हणून हांवें म्हटलां की टुरिजमांत एवरी इयर एक युथाक की तुमी जेन्ना भायर वता
टुरिजम प्रमोट करपा खातीर तेन्ना आमच्या एका भुरग्याक दर वर्सा व्हरचो जो सगळ्यांत चड टुरिजम प्रमोट करतलो त्या भुरग्याक व्हरचो. तुमी डिसायड करचे आसता. तुमी समजल्यार सगळ्यांनी हात वयर केला म्हणजे सगळ्यांक धाडटलो वांगडात म्हणून. सगळ्यांक वांगडा धाडचो ना, बट सगळ्यांक म्हणजे फुडलीं 10 वर्सां जरी म्हटलें आसत जाल्यार आमी एक न्ही जाय जाल्यार 2 प्रमोट करता, 3 प्रमोट करता. आमी व्हरपाची तयारी आसा. बट तुमी टुरिजम प्रमोशन करपाक जाय, तुमी बऱ्यो आयडिया दिवपाक जाय, किंवा टुरिजमांतलो वन ऑफ द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी तुमी चूज करपाक जाय, तुमी ती घेवपाक जाय. कारण गोंयचो जर एखादो भुरगो सादो डिश वॉशर म्हणून जॉयन जावन एखाद्या हॉटेलाचो वायस प्रेजिडेंट जर जावपाक शकता आसत जाल्यार आमी ऑपॉर्च्युनिटी कित्याक ग्रॅब करच्यो न्ही. आनी आतां तर म्हाका दिसता हांव आत्तां जस्ट येवच्या पयलीं कला अकादमींतल्या कार्यक्रमांतल्यान आयला. त्या कला अकादमींतल्या कार्यक्रमांत म्हणजे स्किल्स आमी खंयच्यो शिकयता. आमच्या नॅशनल स्कील डेव्हलपमेंटच्या वतीन आमी डिफरंट स्कील वीच इज फॉर द टुरिजम एंड हॉस्पिटॅलिटी म्हणजे ब्युटिशियन आसतले किंवा बेकर्स आसतले किंवा फ्रंट ऑफिस आसतलो किंवा टुरिजमांतल्यो लागपी इतर रिसोर्स जे जाय आमकां ताजें एड्युकेशन दिवपाक सिन्स फ्रॉम द स्टँडर्ड 8 to 12 म्हणजे आमी ह्युमन रिसोर्स आनी क्रिएटिविटी ह्याच लेवलाचेर तयार करता. आनी म्हणून हांवें म्हटलां की मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयल्या उपरांत म्हणजे पयलीं आमच्या कडेन फक्त दिसाक 60 to 70 फ्लायट्स येताली एकाच एअरपोर्टाचेर. बट आज मोर दॅन 130 फ्लायट्स गोंयांत येता. इंडियांतली खंयचीच सिटी ही कनेक्ट जायसर उरूंक ना, इन्क्लुडींग लक्षद्वीप. आज गोंयच्यान फ्लायट लक्षद्वीप वचपाक लागलेले आसा. जगांतले उरलेले म्हणजे आमी म्हणटा की व्हेरी फ्यू स्टेट ज्यांच्या कडेन चार्टर फ्लायट स्पेशल येतात तितूंतलें गोंय राज्य आसा. स्पेशल जाका चार्टर टुरिजम म्हणटा ते चार्टर टुरिजम जे गोंया कडेन एट्रॅक्ट जाता. अशा वेगवेगळ्या देशांतले लोक जेन्ना आमच्या कडेन गोंयांत येता आमकां फॉरेन लँग्वेज शिकची पडटली. म्हणजे फ्रेंच आसतले, जर्मन आसतले, ह्यो लँग्वेज जेन्ना आमी शिकतले वी कॅन कम्युनिकेट वीथ दॅम. बाब रोहन हांणी सांगलें पळय न्ही, यू आर नॉट जस्ट द टुरिस्ट गायड बट यू वील बी द टुरिस्ट एम्बॅसिडर. आमी म्हणटा की यू वील बी द टुरिस्ट एम्बॅसिडर हू वील गायड दॅम थ्रू द म्हणजे गोंय कितें आसा. फाल्यां सकाळीं जर आमकां हेरिटेज ट्रेल जर घेवपाक जाय आसत म्हणजे पर डे आय एम टेलिंग यू पर डे द पीपल आर रेडी टू पे 5000 पर डे फॉर द हेरिटेज ट्रेल. 15 दीस जरी हेरिटेज ट्रेल एकटो टुरिस्ट एम्बॅसिडर गेलो ही विल अर्न मोर दॅन 75,000 पर मंथ. आनी आज हें काम करिनाशें न्ही, करता. बट कोण करता? जेका गोंय खबरूच नासलें, जो गोंयांत रावत नासलो, जेन्ना गोंय केन्ना कोणी पळोवंकूच ना, तो आज 75,000 रुपीज पर अर्न करता. हांवें जस्ट एक एग्जाम्पल सांगलें. वेन वी आर पयलीं कितें आशिल्लें, सगळे जाण पयलीं बॉम्बे टू गोवा पिक्चर थोड्या जाणांनीच पळयलां आसतलें. गोंय जेन्ना प्रमोट जालें इन 70s to 80s अमिताभ बच्चनची मुवी आयली म्हणजे बॉम्बे टू गोवा आनीक गोंय प्रमोट जालें. एक दुजे की आयली, एक दुजे के लिए आयलें तेन्ना आमचें दोनापावल तेन्ना ताज्या उपरांत गोंय आनीक प्रमोट जालें. आनी पयर चेन्नई एक्सप्रेस तें पळयलां आसतलें तुमी, पळयलां काय ना? चेन्नई एक्सप्रेसान गोंयचो खंयचो हें दाखयलें, कितें दाखयलें? दूधसागर दाखयलें. दूधसागर टुरिजमाक विचारात, थंयसर आतां फायट सुरू जाल्या, म्हाजी जीप लाय काय तुजी जीप लाय. ज्या जाग्याचेर फक्त 60 जीप चलताल्यो आज 450 जीप्स चलता आनी 500 जीपवाल्यांनी आपलें एप्लिकेशन दिलां म्हाज्या कडेन लाय म्हणून. इट इज अ प्रमोशन कित्याचेर जाता? थ्रू मुवीज इट प्रमोट जालें. तुमी पळयलें, तुमी केन्ना तरी आमकां म्हणजे दूधसागराचेर वचत अशें दिसतलें. म्हणून हांवें म्हटलें की आजुनूय बी गोंयांत अनआयडेंटिफायड स्पॉट आसात. आजुनूय गोंयांत देर इज एन गूड स्कोप जो आमी आजुनूय हायलायट करूं शकता. हो आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा. म्हणून हेका लागपी टोटल ह्युमन रिसोर्स बरेच जाण गोंयांत ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हणटात, गोंयांत एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ना म्हणटात. हांव जाल्यार सांगता की फुडल्या 2 वर्साच्या भितर मोर दॅन 2 lakhs जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आर अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा. 2 लाखाच्या पेक्षा चड ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो गोंयांत आसा. फक्त गव्हर्मेंट जॉब म्हणजे नोकरी न्ही.
आमकां गव्हर्मेंट जॉब हाज्या भायरूय विचार करपाची गरज आसा आनी जेन्ना अश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो इंडस्ट्री क्रिएट करतली जावं ती टुरिजम इंडस्ट्री जावं ती IT इंडस्ट्री जावं ती इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्री आमच्या कडेन आयच्या घडीक एड्युकेशन इंडस्ट्री तुमी जर पळयशात जाल्यार गोंयांत आज प्रायवेट युनिवर्सिटी आमी एस्टाब्लीश करपाक घेतला गोंयांत आज मरीन क्लस्टर एस्टाब्लीश करपाक घेतला म्हणजे आमी पळयता की गोंयांत आज जर पळयत जाल्यार नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स इंटरनॅशनल फॉरेन्सीक लॉ आयुश इन्स्टिट्यूट ताज्या उपरांत MIT इन्स्टिट्यूट पारूल युनिवर्सिटी अश्यो फुडल्या 2 ते 3 वर्सांच्या मदीं जवळपास आनीक 4 ते 5 युनिवर्सिटीज एस्टाब्लीश जातल्यो गोंयांत क्रूज टुरिजम सुरू जावपाचें आसा जें आमकां MPAचें म्हणजे मार्मागोवा पोर्ट ऑथॉरिटीचें स्पिरिच्युअल टुरिजम आमी वाड करपाक लागल्या पयरूच रोहनान वेलनेस टुरिजम आनी जेका मेडिकल टुरिजम म्हणटा आतां ही ह्युमन रिसोर्स म्हणजे जेका आमकां लोक जाय ते लोक खंयचे येतले आमी जर ही ह्युमन रिसोर्स क्रिएट केले ना जाल्यार हे लोक भायले येतले म्हणून आमकां टुरिस्ट एम्बॅसिडर्स वो टुरिस्ट एम्बॅसिडर्स आमकां वेलनेस टुरिजमान जाय जावं तो पंचकर्म एसिस्टंट आसतलो किंवा तो योगा सेंटर चलोवपी आसतलो हो जर हांगा क्रिएट जालो जाल्यार हेका सगळ्या जाणांक म्हणजे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हाजेर एकाच एअरपोर्टाचेर आज गोंयचे 1200 भुरगे हे एम्प्लॉयड आसात आनिकूय ऑपॉर्च्युनिटीज थंयसर एवेलेबल आसा हॉटेल इंडस्ट्रीवाल्यां कडेन जर विचारत जाल्यार ते म्हणटा आज आमचे कडेन नॉट ओन्ली आमी तुमकां जें काम ज्याची स्कील आसा ज्याचें क्वॉलिफिकेशन आसा त्या प्रमाणे ताका काम मेळूं शकता आनी आपल्याक आवड कितें आसा आमी ती आवड जर क्रिएट केली आनी ती जर आमची हॉबी आमची स्कील हातूंतल्यान जर कन्वर्ट केली जाल्यार घे म्हणून जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आज गोंयांत एवेलेबल आसा त्यो आमी ग्रॅब करपाची गरज आसा जर आमी घेतले ना जाल्यार आनी कोण तरी घेतलो आनी भायले मोठ्या प्रमाणात त्या पद्दतीन गोंयांत येवपाक लागतले म्हणून म्हाका दिसता युवा टुरिजम क्लब दीस इज एन गूड प्लॅटफॉर्म फॉर द यूथ नॉट ओन्ली फॉर द स्कूल एंड कॉलेजीस बट दोज हू आर द अनएम्प्लॉयड यूथ जे गोंयांत आसा हांकांय बी ह्या युवा क्लबात एकत्र एका प्लॅटफॉर्माचेर घेवच्यो टुरिजमात ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा त्या खातीर तांकां स्किलींग रिस्किलींग आनी अपस्किलींग करचें आनी हें जर स्किलींग अपस्किलींग जर आमी केलें आमी म्हणटा की हॉटेल इंडस्ट्रीत आज ग्रॅज्युएट आनी डिप्लोमा लेवलचे डिफरंट कोर्सीस आज सुरवात केल्या हॉस्पिटॅलिटी कॉलेज साळगांवकरची आसात म्हाका दिसता ताजची इट इज अ BSc इन हॉस्पिटॅलिटी आनी कलनरी कॉलेज आसा हॉटेल मॅनेजमेंट कॉलेज आमच्या पर्वरी हांगासर आसा आमच्या ITआत आफ्टर 10th स्टँडर्ड वी हॅविंग द हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट कोर्स आतां आमी सगळ्या ITआयनी इट इज एन 1 year हॉस्पिटॅलिटी कोर्स सुरवात केला म्हणजे जो शिकपाक जरी कमी आसलो जाल्यारूय ताका खूब बरो जॉब ह्या हॉस्पिटॅलिटींत मेळपाक शकता म्हणून आमी म्हणटा की आमी जी भर दिला तो स्किलींग रिस्किलींग आनी अपस्किलींग टुरिजमच्या बाबतींतूय बी ताजेर आमी भर दिल्लो आसा म्हणून गोंयांतल्या तरणाट्यांनी म्हाका दिसता नो डावट गव्हर्मेंट जॉब मेळचेच गव्हर्मेंट जॉबाचेर हांव ना म्हणना बट टुरिजम इंडस्ट्री आसतली IT इंडस्ट्री आसतली MSMEज आसतल्यो आनी अशा पद्दतीच्यो असंख्य इंडस्ट्रीज आसा ज्या सॅक्टरांतूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा त्यो घेवपाची गरज आसा आमी जर म्हणूंक लागले की म्हाका फक्त सरकारी नोकरी जाय हांव कॉम्पिटिटीव एग्जामीकूय बसचो ना म्हणजे जर गोंयकार यूथ जर हांव मुद्दामून म्हणटा IAS आसतले GCS आसतले म्हणजे फाल्यां सकाळीं स्वप्न पळोवपाक जाय कलेक्टर जावपाचें स्वप्न पळोवपाक जाय आपूण IAS जावपाचो IPS जावपाचें स्वप्न पळोवपाक जाय आमी ज्या पद्दतीन कॉम्पिटिटीव एग्जाम दिवपाचें हांवें म्हणजे एका जस्ट काल एकटो भुरगो जेणे इज फ्रॉम म्हापसा हांवें ताका सहज विचारलें तेणें रिकॉर्ड केला इन जंपींग ताका फेलिसिटेट करपाक म्हाज्या कडेन आयिल्लो हांवें तूं कितें जातलो काय विचारलो इज एन इन्वेस्टमेंट बँकर म्हणून सांगलें तेणी क्लियर कट सांगलें यू शूड बी द फोकस आमी स्वप्न पळोवपाक जाय म्हाका दिसता जर ते आमी स्वप्न पळयलें जाल्यारूच ते साकार जावपाक शकतले वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी पुराय देशात कितल्योश्योच ऑपॉर्च्युनिटीज आज युवकांच्या खातीर एवेलेबल आसात आमी एक कॉम्पिटिशन युगान आसा आनी आमी कॉम्पिटिशनाक तयार आसपाक जाय आनी म्हणून तर स्टाफ सिलेक्शनच्या मार्फत आमी म्हणटा आनी गोवा पब्लीक सर्वीस सिलेक्शनच्या मार्फत आनी इवन दो त्या बँकींग आसतलें रेल्वे रिक्रुटमेंट आसतली पोस्टल आसतल्यो अश्यो वेगवेगळ्यो कॉम्पिटिटीव एग्जाम आसतल्यो
त्योय दिवपाक आमी तयार आसपाक जाय आनी ह्या हातूंतल्यान खूब मोठ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज युवकांच्या खातीर आसा, तरणाट्याच्या खातीर आसा. म्हणून दीस इज ऑल्सो वन ऑफ द रायट प्लॅटफॉर्म नॉट ओन्ली इन द टुरिजम बट वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो युवकांक हॉस्पिटॅलिटी सॅक्टरांत अलोन ज्यो एवेलेबल आसा ताज्या बद्दलूय अवेरनेस करपा खातीर दीस इज अ गूड प्लॅटफॉर्म आनी त्या प्लॅटफॉर्माचो यूज करून एके वाटेंतल्यान प्रमोशन, दुसरे वाटेंतल्यान अवेरनेस हें जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांतले फुडल्या टुरिजमाचो म्हणजे माननीय मोदीजी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता. आमी गोंयांत गोवा विकसीत 2047 फुडल्या 25 वर्सांक टुरिजम कशा पद्दतीन ग्रो जातलें, तें सस्टेनेबल टुरिजम कशें जातलें, तें स्पिरिच्युअल टुरिजम कशें जातलें, तें एडवेंचर टुरिजम कशें जातलें, तें वेलनेस टुरिजम कशें जातलें हाजो जेन्ना विचार करता ह्या सगळ्या खातीर लागपी ह्युमन रिसोर्स जो आसा हो ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाची गरज आसा. अँड टुरिजम डिपार्टमेंट शूड टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू क्रिएट दीस टायप ऑफ ह्युमन रिसोर्स along with my education department, along with my director of technical education. हाज्या कडेन जर टायअप केलो जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीचो ह्युमन रिसोर्स जो आमी गोंयांत पयले फावटी जे आमी स्वप्न पळयता की हो ह्युमन रिसोर्स तयार करपाक जाय. म्हाका दिसता युवा क्लबाचो टायअप हाज्या बरोबर जावपाक जाय आनी अशा पद्दतीचो ह्युमन रिसोर्स हो क्रिएट जावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आयच्या ह्या वर्ल्ड टुरिजम डेक टुरिजम डिपार्टमेंटात आपलो फोकस हो नवीन ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाचेर जो टुरिजम एम्बेसिडर म्हणून दवरला. इट इज नॉट ओन्ली टू गायड द टुरिस्ट बट अशा पद्दतीचो जो हर सॅक्टरांत जो रिसोर्स जाय तो कसो तयार जातलो हाजेर जर भर दिलो जाल्यार येता त्या म्हणजे आमी म्हणटा की येता त्या फुडल्या 5 वर्सां खातीर 2 लाख तरणाटे आमी ह्या पद्दतीत क्रिएट करपाक शकतले आनी कोणूच गोंयांत आपूण बेकार आसा हें सांगचें कोणाकूच पडचें न्ही हाजेर सरकाराचो भर आसतलो आनी ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज म्हाका दिसता सगळ्या युवकांनी ग्रॅब करच्यो. हांव परत एकदां ह्याच्या वर्ल्ड टुरिजम डेच्या निमित्तान हो टुरिजम डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ रोहन खंवटे हांच्यांनी जें विजन दवरलां तें विजन तांचें सक्सेस जावचें इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.